अरे पेले बाब, अरे तो नांगर साफ कोण कित कोत रे तूं? बाबा, नांगोर म्हळ्यार आमगे नुस्त्याकार हारी बालें पोट. जेन्ना दयरो राफ जाता आनी आमकां वयर येवपाक डिफिकल्ट जाता जाल्यार हो नांगोर फिशरमॅनाले, नुस्त्याकार भावालें लायफ सांबाळटा. जेन्ना आमची भायर बोट बंद पडटा आनी आमी तुफानाक सांबाळतात, रॉक आनी व्हड दोंगरांचेर पडपाचे सुवातेक हो नांगोर मालो जाल्यार आमचें जिवीत नांगोर सांबाळटा. तेका लागून हांव ताची आपुरबाय करता. एकदम बरें काम. अरे पेले, नांगोर म्हणल्यार म्हाका बरो उगडास येयलो. हे दिसा बरो बोवाळ जाता की पेले पेले नांगोर म्हूण एक तियात्रां येता म्हूण बेन दिसला तियात्र. तो म्हजो फर्स्ट काजनाचो तियात्र, तो सदांच म्हणटालो तुका आपूण तियात्राक घालूंक जाय म्हूण. हांवें तेका काली एक जबाब दिलो, जेन्ना तूं आमचें ट्रेडिशनल फिशींग हारी भावांचेर तर तियात्र काडटा जाल्यार हांव तुका एक चोट्टा धाकटो रोल करून दाखयतलो म्हणून. तेरफेती तेणें एक तियात्र काड. गोंयच्या लोकांक ताणें मागता येवन हे तियात्रिसांक पयर काडचें. बेन एवांजेलिस्तो तियात्राचें नांव जावन आसा नागो.